नमस्कार. दिल्लीत BJP जल्ल्याक भिता आनी गोंयांत BJP वायटीक भिता. हेच खातीर आदले खासदार नरेंद्र सावयकार हांणी वायटी वायटी करून बोवाळ घाला. दिल्लीत एक मोठें आंदोलन चलता. कॉक्रोच जनता पार्टी हे संघटनेन फुडाकार घेवन तें सुरू केलां. तें दिसान दीस खर जायत आसा, दिसान दीस वाडत आसा आनी तें दिल्लींतूच उरूंक ना, तें देशभर पातळूंक लागलां. लोकांचो मोठो तेंको ताका मेळूंक लागला. आंदोलन खरेपणी विद्यार्थ्यांचें आनी तरणाट्यांचें, पूण विद्यार्थ्यांचो इंट्रस्ट आशिल्ल्यान आवय बापूय बी तातूंत इंट्रस्ट दाखयतात आनी अशे रितीन हें आंदोलन वाडत आसा. ताका तेंको दिवपाक गोंयांतल्या कांय विद्यार्थ्यांनी आनी तरणाट्यांनी आंदोलन केलें, जशें देशांत दुसऱ्या वाठारांनी घडिल्लें आसा आनी घडटा. ताका लेखून सावयकार हांणी वायटी हें उतर वापरलां. आतां कित्या खातीर तांणी हें उतर वापरलं जायत हाची जाप सोदपाचो प्रयत्न हांव करतालों. एक अशें घडलां आसूं येता की ते आतां वकिली करनात, म्हणटकच तांची जीं कायद्याचीं पुस्तकां आरमारींत आशिल्लीं तीं सगळीं वायटेन खावन भुसो जावन गेल्यात. देखून वायटी म्हणटा तें तांचे तकलेंत भरलां. मागीर दिसलें की दुसरें एक कारण आसूं येता आनी तें कारण अशें की सरन्यायाधीश आमच्या देशाचे सूर्यकांत हांणी कॉक्रोच हें नांव वापरिल्लें आनी तेन्नाच्यान तें फामाद जालां आनी ताकाच लागून ही कॉक्रोच जनता पार्टी जल्माक आयल्या. पार्टी न्हय ती, पार्टी म्हूण नांव आसलें तरी ती संघटना. म्हणटकच सावयकाराक घडये दिसलें जायत की सरन्यायाधीशान चूक केल्या. चूक कसली तर तांकां जल्ल्या मोठे केल्यात. म्हणजे जल्लो हो 1.5 ते 2 इंच सुमार आसता. म्हणजे सावयकाराचे नदरेन तांकां जल्ले म्हणप म्हणजे तांकां व्हड करप. म्हणून तांणी दोळ्यांक पसून दिश्टी पडना असो एक जीव सोदून काडला आनी तो वायटी. म्हणजे तांच्या मतान भोव करून जल्ल्या येदी व्हड न्हय ते आंदोलन करतात ते सामके वायटी येदे ल्हान किरकोळ आनी नदरेक पसून पडप कठीण अशें. पूण मागीर सोद घेता घेता म्हाका दिसलें की खरें कारण वेगळें आसा आनी तें खरें कारण अशें. नरेंद्र सावयकार हे BJPचे वांगडी. आदीं ते RSSचे शाखेंत वताले काय ना तें म्हाका खबर ना, पूण BJPचे वांगडी इतली गजाल खरी. BJP हो RSSचो राजकीय विभाग. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ह्या संघटनेचे वेगवेगळे जे विभाग आसात
तातूंतलो राजकी विभाग हो BJP आनी RSS ह्या संघटनेक लोकशायेची नसाय, दुस्वास. तांकां लोकशाय नाका. तांचे संघटनेंतूय लोकशाय ना. जो कोण मुखेली जाता वो जो कोण पदाधिकारी जाता तो वेंचून येना, म्हूण थंय लोकशाय ना. आनी हे संघटनेचो जल्मच पळय जाला तो हुकूमशाचें मार्गदर्शन घेवन युरोपांतल्या. म्हणटकच युरोपांतले जे हुकूमशा आशिल्ले तांची बुद्द घेवन ही संघटना जल्माक आयल्या. म्हणटकच थंय लोकशाय कशी आसतली? ते गुरू जाले आनी ते गुरू जर हुकूमशा, ते हुकूमशाहीच पद्दत तांकां शिकयतले आनी तीच हे शिकल्यात. आनी BJP हो राजकीय विभाग जाल्ल्यान BJPंतूय तेंच रगत आयलां. वेगळें कशें आसतलें तें? जिन्स म्हणटा ते अशें आवय बापाय कडल्यान येवपाचें न्ही. तशें हे जिन्स BJPक RSSा कडल्यान आयल्यात. BJPंतूय लोकशाय ना. एकच देख दिता. हालींच तांणी नबीन म्हणटा ताका भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष केलो. वेंचणूक जाली ना. कोण जे हमदो म्हणून वयर सगळे चलयतात तांणी वेंचून काडलें एक बावलें आनी ताका अध्यक्ष केलो. वेंचणूक ना, कांय ना. ह्या मनशाचें नांव पसून देशांत व्हडलेशें कोणाक खबर नाशिल्लें. नांव पसून कोणें आयकूंक नाशिल्लें. पूण हांकां बावलेंच जाय आशिल्लें. म्हणटकच तें बावलें अध्यक्ष पदार बसयलें. सांगपाचो हेतू लोकशाय ना. म्हणटकच लोकशाय ना त्या पक्षांतलो जो मनीस आसा तो लोकशाय कशी सोसून घेतलो? ताका लोकशायेचो दुस्वास. आनी म्हणून कोणूय सभा घेता, कोणूय आंदोलन करता, कोणूय कसली जाहीर मागणी करपा खातीर धरणे धरून बसता, उपासाक बसता, तें तांकां सोंसना. तें BJPक सोंसना आनी तें RSSाकय सोंसना. कारण लोकशायेंत तें गरजेचें हें ते मानीच नात. कारण मुळांत लोकशाय ते माननात. म्हणटकच नरेंद्र सावयकार हांणी आंदोलन करतल्यांक, आनी तें आंदोलन पसून कशें अहिंसक, पिसफूल, तांणी कसली राष्ट्रीय संपत्तीची वाट लावंक ना, कसली हिंस करूंक ना, शांतीपूर्ण आंदोलन. पूण तें करतल्यांक पसून जो मनीस वायटी म्हणटा ताका तें तशें जाल्लें नाका. आतां हें BJP करीत आयल्या. आनीक आयजूय बी देशांत कसलेंय आंदोलन जातकच केंद्र सरकारांतले फुडारी कशे रितीन वागतात तें ह्या देशांतल्या लोकांनी पळयलां. शेतकारां कडेन ते कितले दुश्टपणान वागले. दुसरीं कोणेंय आंदोलनां करीत जाल्यार तांकां कशें आडावपाचे प्रयत्न केले. आनी आजूय बी ह्या विद्यार्थ्यांचेर आनी तरणाट्यांचेर कितले अत्याचार केले. लाठीमार, बुलेट्स, गॅस, सगळें केलें तरणाट्यांचेर आनी विद्यार्थ्यांचेर. म्हणटकच तरणाट्यांचेर आनी विद्यार्थ्यांचेर जर हे मनीस असली दुश्टपणां करतात जाल्यार मागीर राजकीय फुडाऱ्यां कडेन ते कशे वागतले
वो राजकीय वावुरप्यां कडेन कशे वागतले हाची कल्पना येता. म्हणटकच हांकां लोकशायेचो दुस्वास. लोकशायेचो दुस्वास जातकच एक अजाप दिसता. RSSचें समजूं येता, BJP तांचेंच अपत्य म्हणटकच तेंय समजूं येता. नरेंद्र सावयकार हो जरी BJPचो वांगडी आसलो तरी तो आदोगाद कायद्याचें शिक्षण घेतलां, कायद्याची पदवी आसा आनी वकिलीय केल्या, आदोगासय केल्या. म्हणटक कायदो खबर आसा. कॉन्स्टिट्यूशन किंवा संविधानाचो खोल अभ्यास नासत, पूण वळख तरी आसा आनी आसूंक जाय. दर नागरिकाक ती आसूंक जाय आनी आदोगादाक तर आसूंकच जाय, कित्याक सुप्रीम कायदो तो. म्हणटकच आमच्यांनी धरूं येता की नरेंद्र सावयकार हांकां कॉन्स्टिट्यूशनाची थोडी तरी वळख आसूंक जाय. आनी ती वळख आसत जाल्यार तांकां खबर आसूंक जाय की आमच्या संविधानांत कांय मुळावे अधिकार नागरिकांक दिल्ले आसात आनी हे मुळाव्या अधिकारां मदीं कांय स्वातंत्र्यां आसात वेगळे वेगळे तरांची. तांचेंय रूप अधिकाराचेंच आनी ते मुळावे हें लक्षांत दवरूंक जाय. सादे अधिकार न्हय, मुळावे फंडमेंटल रायट्स. तातूंत ही फ्रिडम्स आसात आनी तातूंतलें एक फ्रिडम आसा, फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन. हें संविधानान नागरिकांक दिलां म्हणपाचें नरेंद्र सावयकार हांकां खबर ना, खबर आसूंक जाय. म्हणजे हें जर खबर आसा जाल्यार कोणें आंदोलन केल्यार तांकां वायटी अशें तांणी कित्याक म्हणूंक जाय. वायटी बरें कांय करना, वायटी पोखरता, वायटी खाता, पुस्तकां खाता, लाकूड खाता, जायतें खाता. म्हणटकच फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन जर आमच्या संविधानान नागरिकांक दिलां आनी तोय बी मुळावो अधिकार म्हणून, जाल्यार नागरिकांच्यांनी सभा घेवं येता, मोर्चे काडूं येतात, धरण्यांत बसूं येता, उपास करूं येता. वेगळे वेगळे तरांनी आपलें जें कितें म्हणणें आसा, ती मागणी आसूं शकता, तो विरोध आसूं शकता, तो निशेध आसूंक शकता, कितें आसूं शकता. पूण जो मेरेन तो कायदो मोड नासतना तें करता, तो मेरेन तो संविधानाचे फासकेंत आसा आनी तो कायद्याचेय फासकेंत आसा. म्हणजे तो आपलो अधिकार वापरता. संविधानान जो ताका अधिकार दिला लोकशायेंत, तो नागरीक वापरता. जाल्यार नरेंद्र सावयकारांच्या पोटांत कित्याक दुखूंक जाय? दुखपाची गरज नाशिल्ली. पूण एक तर तांकां संविधानाची निखालस वळख ना, संविधानान दिल्ल्या मुळाव्या अधिकारांची खबर ना आनी त्या अधिकारा मदीं फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन हें एक आसा हेंय खबर ना. म्हणजे जर कोणूय आझाद मैदानाचेर सभा घेता वो घोशणो दिता, तांचे नदरेन तो वायटी जाता, जोल्लो बसून न्हय, वायटी. आतां हें करतना नरेंद्र सावयकार एक विसरताय बी. संविधान तो विसरताच, पूण आनीकय एक गजाल विसरता. काँग्रेसचें सरकार केंद्रांत अधिकाराचेर आसतना वो हेर राज्यांनी बी अधिकाराचेर आसतना BJP विरोधी पंगडांत आशिल्ली. BJPन आंदोलनां केलीं नात, BJPन मोर्चे काडले नात,
BJPन यात्रा केल्यो नात, केल्ल्यो न्हय. म्हणटकीर तेय बी वायटी, नरेंद्र सावयकार होय वायटी, आनी तो मागीर दुसऱ्याक वायटी म्हणटा. तांची वायटी इतली खर की ते वायटेन बाबरी मशीद मोडली. दुसरी कोणेंय आंदोलन जी केल्यात तातूंत येदें मोठें डिस्ट्रक्शन कोणें करूं ना. पूण BJPची जी वायटी आसा ती इतली डिस्ट्रक्टीव की एक पुस्तक, एक कदेल, एक फळें सगळें कुशीन दवरया. बाबरी मशीद मोडली. इतली बळिश्ट वायटी. म्हणजे हे वायटेचो नरेंद्र सावयकाराक अभिमान दिसता काय लज दिसता? लज दिसूंक फावता, कारण वायटेन खूब बरें काम करूंक ना तांचे वायटेन. आनी वायटी ती वायटी. तुमची वायटी आनी आमची वायटी ही बरी आनी ती बरी असो फरक ना तातूंत. वायटी ती वायटी. म्हणटकच तुमी जर हाजे पयलीं आंदोलनां केल्यांत जाल्यार तुमी वायटी जाले. म्हणजे दुसऱ्याक वायटी म्हणपाचो तुमकां नैतीक अधिकार खंयच्यान आयलो? हो विचार घडये नरेंद्र सावयकारांनी करूंक ना. तांणी इतलेंच पळयलें की सरन्यायाधीश हांकां जल्ले म्हणटा, म्हणजे 1.5 ते 2 इंचाचे प्राणी. म्हणटकच ल्हानांतलो ल्हान जीव तांणी सोदून काडलो. थंय तांची तोखणाय करूंक जाय. कारण तांणी भिकूण म्हळो ना, मोय म्हळेना, दोमळो म्हळेना. वायट जी दिसनासतना भितरल्यान पोखरता पुस्तक नाच करता भितरलें. एकाच बरोबर आरमारींतले कितलेशाच पुस्तकांनी ती भोंवता आनी मागीर ती पुस्तकां लासून उडोवची पडटात. म्हणटकच नरेंद्र सावयकार विचार करून उलयले काय अविचारान उलयले? म्हजे नदरेन अविचारान उलयले. नाही जाल्यार BJPच्या लोकां मदीं विचार खूब थोडो, अविचार चड. खंयचोय मंत्री घेयात, खंयचोय आमदार घेयात आनी तो कितें उलयता आनी कितें करता तें पळयात. ताजे फाटल्यान विचारा परस अभिचार चड आसता. सरकार करता तें पळयात. म्हणून ती युटर्न घेवचे पडटात न्ही. तो अविचार म्हणून कळटा तेन्ना मागीर युटर्न घेवचें पडटा. ताजे पयलीं तांकां तो कळना. म्हणल्यार हांगाय बी थोडेशे युटर्न आमच्या नरेंद्र सावयकारांनी घेतला. खंय तरी तांणी पोस्ट केल्लो तो पोस्ट फाटीं घेतला, पूण दुसरे कडेन खंय तरी आसा अशें हांवें आयकलां. म्हणटकच अर्दकुटे इल्लेशें मातशें फाटीं घेतलां, पूण तरी आसतना दवरलां. म्हणजे दुसरे उतरांनी सांगचें जाल्यार एक वायटी दुसरे वायटेक बोट दाखयता. वायटी अशें धरलें जाल्यार हांव ती वायटी मानना. तो अधिकार लोकशायेंतलो, ती लोकशाय. पूण हे जे संघ परिवारांतले लोक आसात ते जर लोकशायीच मानून घेनात ते घडये लोकशायेकच वायटी म्हणटा आसत. म्हणटकच ही बी वायटी तांचे नदरेन. निमणें सांगपाचें इतलेंच की जल्ले म्हणात, वायटी म्हणात, पूण आतां BJPक आनी BJPच्या सरकाराक भिवपाची गरज आसा. आज इतलेंच. तुमकां मानवलें जाल्यार सबस्क्रायब करचें. सगल्यांचें बरें जावं.